शेपाय शेमाचे जांतूत भाग घेतात सुकोरिना, इनासिया, ग्रेसी, एसपी, ब्रुनो, विनेत, कोसेसांव, जेड, क्रिसेल, रिशोना, रोकेफा, स्विरा, सेबी आणि वेनेसा. Good morning. देव बरो दीस दिवं तुमकां. हांव वेनेसा आनी हो म्हजो कॅमेरामॅन सेबी लायव्ह फ्रॉम JMJ TV. आज नुवेचे पिरगोचीन शेपाय शेमायचो दीस म्हणजे ग्रँड पेरंट्स डे सेलिब्रेट करता म्हूण आमी आमचे आख्खेच टिमीक घेवन कांय शेमाय शेपायचे अनुभव तुमच्या मुखार दवरपाक आयल्यात. तर पळयत रावात JMJ TV. सेबी ही पळय कोण शेमाय येता. माय तू कशी आसाय? हांव बरी आसा बाय. आणि तुझे घरात तुजो सांबाळ कसो जाताय? म्हजो सांबाळ एकदम बरो जाता बाय. म्हजो पूत म्हाका कांयच उणें करिना आनीक म्हजी सून आपलीच माय जाल्ल्या परी वागयता. म्हजे जाणटेपणाचे दीस खूब खुशाल वेतात बाय. माय तू तुझ्या घरात खुशाल आसाय म्हूण आमी खूब खुशाल. तर तुही आमची JMJ TV पळयत राव. थँक्यू. तू ही असली आमची एक शेमाय जी खुशाल आपल्या घरात आपल्या पुता आणि सुना बरोबर. ही पळय आमी एक शेमाय येता रे. माय तू कशी आसाय? हांव बरें आसा बाय. आणि तुझे जाणटेपणाचे दीस कशे वेतात? म्हजे जाणटेपणाचे दीस बरे वेतात. म्हजो पूत आनी म्हजी सून ती दोगांय भुरग्यांक इस्कॉलाक पावयताय आनी उपरांत ती कामाक वेताय. ती कामाक वेताय म्हणून म्हाका कांयच उणें करिनात. म्हजे पासत ताणें एक सिरविदर दवरला. वेळाच्या वेळार सगळें म्हाका मेवता. हांव म्हज्या कुटुंबा पासत देवाक आर्गां आनी दिन वाचता. देव बरें करूं माय तुजो मोलादीक अनुभव आमच्या सांगाता तुवें शेअर केलो म्हूण. काय देव बरें करूं बाय. ही असली आमची दुसरी शेमाय. आई तू कसो आसाय? आणि तुजी घरची कशी आसा तुझ्या घरान? म्हजी घरची सगळी बरी आसा बाय. पूण फाटल्या दिसांनी हांवूच मातशें बरो नाशिल्लो. पूण म्हज्या पुतान आनी म्हजे सुनीन म्हाका बऱ्या हॉस्पिटलान व्हरून म्हजो बरो परमोस केला. आनी आतां म्हजी नातरां म्हजो सांबाळ करतात. म्हज्या कुटुंबान हांव खूब खुशाल आसा बाय. देव बरें करूं बाय. तुकाय देव बरें करूं बाय. तर पळयलें न्ही तुमी हो पाय आपल्या घरान कितलो खुशाल आसा तो. ताचो पूत आनी सून कितली ताची कॅर घेता ती. ए बाय राव राव राव. आज ओक्कल कशी नेटन खूंय वेताय गे? बाय आयज म्हज्या जल्माचो दीस. हॅपी बर्थडे. थँक्यू बाय. हांव मिसाक गेल्ली. आतांच म्हज्या पुतान म्हाका मोटोरांतल्यान देंवयला आनी ती म्हजो पूत आनी सून बाजारांत गेल्यान शॉपिंग करूं. सांजचे पार्टी आसा न्हय. तर माय तुजी पार्टी एन्जॉय कर. आमकांय बी आपय ना तुज्या पार्टेक. बरें बाय. तुकाय देव बरें करूं. तर ही असली आमची तिसरी शेमाय. तर आतां आमी पळयात आमकां आनी कोण मेळटा तो इंटरव्यू घेवपाक. ही पळय कोण येता तरी सेबी. बाय माय एक भुरग्या सांगता तुमी खंय चल्ली? बाय ही जावन आसा सगळी म्हजी नातरां. ती ट्युशन आसतात आयली म्हणटूच आमकां सदांच भासयेक वतात. देवान आमकां 5 नातरां फावो गेल्यात. आमी चड खुशाल बाय. तर आतां आमी तांच्या नातरां कडेन जाणून घेवया तांकां कितें सांगपाचें. तुमकां तुमच्या ग्रँड पेरंट्स शेपाय शेमायचें कितें सांगूंक जाय? तू सांग. आमी
तांकां पासयेक व्हरतात कित्याक आमकां जाय आमचे शेपाय शेमाय सदांच भलायकेन बरी आसलेली. आमची शेमाय शेपाय मोगाची कित्याक ताणें आमकां देवाची वळख दिल्या. तुका कितें सांगपाचें? आम्ही ल्हान आसतना आमच्या शेमाय शेपायन आमकां केळयली आनी बरयली. मुलावी दोतून आमकां आमच्या शेपाय शेमायन शिकयलोली. आमची शेपाय शेमाय आमकां गिरेस्तकाय कित्याक ती देवाच्या भावार्थान जियेली आनी त्याच भावार्थान आमकां वाडयली. आमी तुमची उपकारी. देव बरें करूं तुमकां. तर तुम्ही पळयलेली हो गोरोबो कितलो खुशाल आपल्या शेमाय शेपाय ग्रँड पेरंट्सांक सांगता. हेच गोराबाची आमी देख घेवया आनी आमचोय गोराब्यांत आमी आमचे शेमाय शेपाय मानान रेस्पेक्टान लेखुया. तर इतल्यान हांव आनी म्हजो कॅमेरामॅन सेबी सायनिंग ऑफ. पळयत रावात JMJ TV.